नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हे गोंयांत येवन गेल्या उपरांत कांय नव्यो गजाली आमकां पळोवपाक मेळटात. हातूंत मुखेल गजाल म्हटल्यार गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हे खंय तरी एकठांय येवन काम करपाक लागल्यात. वेगवेगळ्या सुवाळ्यांत एकठांय येवन त्या सुवाळ्यांत भाशणां दिवपाक लागल्यात. खंय तरी दोगांय भितर कसलेच डिफरन्सीस ना, आमी दोगूय जाण एकठांय आसा असो एक क्लियर कट मेसेज लोकांक दिवपाचो प्रयत्न ह्या दोगांय कडल्यान चल्ला. हाचोच अर्थ म्हाका दिसता दिल्लींतल्यान स्पश्ट निर्देश आयल्यात की दोगांयनी एकठांय रावूनच काम करचें पडटलें म्हणून. आतां पयले सुवातेर पेडणे हांगासर गव्हर्मेंट हॉस्पिटल अँड रिसर्च सेंटर तुयें हाच्या उक्तावण सुवाळ्याक एज अ हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आणि CM दोतोर प्रमोद सावंत हे एकठांय आयले. दोगूय जाणांनी ह्या हॉस्पिटलाच्या उक्तावण सुवाळ्याक ज्या तरेन भाशणां केलीं ती भाशणां हेल्थ सेक्टराचेर कमी आनी दोगांयच्या संबंदाचेर चड अशा पद्दतीची ही भाशणां जालीं. आतां त्या उपरांत आयज वाळपय हांगासर फायर स्टेशन इनॉग्रेशनाक दोगूय जाण एकठांय आयले आनी ह्यावूय इनॉग्रेशनाक तशाच पद्दतीन सरकारी कामकाजाचेर कमी आनी दोगांयच्या संबंदाचेर चड उलोवप जालें. म्हणटकच एक क्लियर कट अजेंडा म्हाका दिसता भाजपा हायकमांडान ह्या दोगांयकूय दिला की तुमकां दोगांयकूय एकठांय रावन काम करचें पडटलें. तुमच्यो झगड्यो, तुमची भितरली कोफुसांवां ही भाजपाक म्हारग थारपाक शकता आनी त्या खातीर दोगूय एकठांय येयात आनी काम करात. आतां आयज तर विश्वजीत राणे हांणी उघडपणान स्पश्ट केला की आमी दोगूय जाण म्हटल्यार आपूण आनी CM दोतोर प्रमोद सावंत हे भाजपाक 2027 परतून सत्तेर हाडटले म्हणून. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तर थेट कांय विरोधकांचेर आनी पत्रकारांचेरूय आरोप केलो की पत्रकार आनी कांय विरोधक हे जाणा जावन कन्फ्युजन क्रिएट करपाचो प्रयत्न करतात म्हणून. आतां हें कन्फ्युजन कसलें तर आपले आनी विश्वजिताच्या संबंदा भितर कन्फ्युजन आसा, झगडी आसा अशा पद्दतीचें कन्फ्युजन क्रिएट करपाचो प्रयत्न हो कांय पत्रकारां कडल्यान सुरू आसा असोय आरोप तांणी केलो. आतां हो आरोप पत्रकारांचेर केल्ल्या कारणान हाका स्वाभावीकपणान रिस्पॉन्स दिवप हें आमचें पत्रकाराचें काम. कारण हे आरोप आमकांय लागू जातात कारण आमी वेगवेगळ्या विशयांत ह्या संदर्भातले ह्या दोगांयचे डिफरन्सीस वेगवेगळ्या वेळार आमी तुमच्या मुखार हाडलेले आसात. आतां एक गजाल बरी जाली, आयज दोगूय जाण टेबल टेनिसूय त्या वाळपय हांगासरल्या नव्या फायर स्टेशनाच्या ऑफिसान खेळ्ळे. दोगूय जाण हसत हसत उलयले. दोगांय जाणांनी आमी दोगूय जाण कशे एकठांय आसात, दोगांयचो एकामेकाचेर कसो मोग आसा तेवूय आयज सांगपाक हे दोगूय जाण विसरोंक ना. म्हणटकूच कांय बाबतींत आयच्या कार्यावळी उपरांत एक क्लॅरिटी येयली. ती क्लॅरिटी कितें की कांय लोकांक दिसतालें की एज अ TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे जे कितें गजाली करता त्यो सगळ्यो तो आपलो इंडिव्हिज्युअल लेवलाचेर करता आनी ह्या गजालीचो कसलोच संबंद हो सरकाराक नाजाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन ना. पुणून आयज जेन्ना दोगांयनी एकठांय येवन मान्य केलें की हे दोगूय जाण एकामेकाचेर खूब मोग करतात, दोगांय भितर कसलोच डिफरन्स ना, हाचोच अर्थ TCPची जी डिसिजनां आसात ती डिसिजनां ही दोगांयनी मोगानूच घेतलेली आसात हेवूय तातूंतल्यान स्पश्ट जाता. म्हणटकूच येस, पत्रकार म्हणून आमच्या कडल्यान चूक घडली. कितें चूक घडली तर ह्या पुरायपणान TCPच्या डिसिजनाक लागून जी कितें आयज गोंयची वाट लागता नाजाल्यार ज्या तरेन आयज गोंयचें डिस्ट्रक्शन चल्लां ताका पुरायपणान TCP मिनिस्टर जबाबदार ठरता अशा पद्दतीचे आरोप नाजाल्यार अशा पद्दतीचे उलोवप आमच्या कडल्यान आतां मेरेन जायत आसले. पुणून आतां तातूंतल्यान आमकां तातूंत कांय दुरुस्ती करेक्शन्स करची पडटली की ह्या सगळ्या परिस्थितीक जितले TCP मिनिस्टर जबाबदार आसात तितलेच चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंत हेवूय ह्या डिस्ट्रक्शनाक जबाबदार थारतात. कारण ही जी डिसिजन्स आसात ती डिसिजन ही गव्हर्मेंटाची डिसिजन, एकटो मिनिस्टर ही डिसिजन घेवपाक शकना आनी त्या खातीर गव्हर्मेंटाचे हेड म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हेवूय ह्या सगळ्या गजालींक तितलेच जबाबदार ठरतात. म्हणटकूच तातूंतल्यान एक स्पश्टीकरण आयलें तें एक बरी गजाल जाली. आयज ज्यो चळवळी जी आंदोलनां जे लोक आयज TCP डिपार्टमेंटाच्या
रॉंग डिसिजनाच्या आड झुजतात, आंदोलनां करतात. तशेंच 17(2) नाजाल्यार 39A हाच्या विरोधात जी आयज जनचळवळ उबी जाल्ली आसा, त्या जनचळवळीचे टार्गेट हे TCP मिनिस्टर आसात अशें दिसतालें. पूण आयज ते टार्गेट स्पश्ट जाल्लें आसा. जितले TCP मिनिस्टर हाका जबाबदार आसात, अकाउंटेबल आसात, तितलेच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री ताका रिस्पॉन्सिबल आनी अकाउंटेबल आसा हे तांणी आयज स्वताच्या तोंडांतल्यान स्पश्ट केल्ल्या कारणान लोकांक, गोंयकारांक हातूंतल्यान एक क्लॅरिटी आयल्या, ती एक बरी गजाल जाली. आतां मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकार हांणी टायम एंड अगेन सरकाराक चिटूय बरयल्या आनी मुख्यमंत्र्या कडेन तांणी विनंती केल्या की 17(2) आनी 39A अंडर ज्यो केसी पेडणे तालुक्यांत आनी स्पेशली मांद्रे मतदारसंघात ज्यो एप्रूव्ह जाल्या त्यो ताबडतोब विड्रॉ जावपाक जाय म्हणून. फाटले फावट तर तांणी 60 लाख सुमार स्क्वेअर मिटर जमीन ही 39A अंडर कन्वर्ट जाला असोय आरोप केल्लो. ताका विश्वजीत राणे हांणी उत्तर दिलेंच. पुणून विश्वजीत राणेक हो प्रश्न विचारता आसतना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे आपले गुरू अशे जीत आरोलकार म्हणटात. म्हाका दिसता तांचो एक गुरू हे TCP मिनिस्टराचे तितलेच इश्ट असल्या कारणान आतां तांणी ह्या गजालीचो फॉलोअप TCP मिनिस्टरा परस तांचे गुरू चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन करचो आनी ही जी एप्रुवलां 17(2) आनी 39A अंडर पेडणे तालुका आनी मांद्रे मतदारसंघात जी मेळ्ळ्यात ती बेगींतल्या बेगीन तांणी ती विड्रॉ करून घेवची, ती रद्द करून घेवची आनी लोकांक न्याय मेळोवन दिवचो. काय बाबतींत काय गजाली ह्यो बऱ्यो घडटात. अशा कार्यावळींतल्यान जी भाशणां हे लिडर करतात, त्या भाशणांतल्यान काय गजाली ह्यो क्लियर जातात. तातूंत ज्यो गजाली, जो संभ्रम नाजाल्यार जो एक दुबाव मनान आसता, तोवूय मनांतलो दुबाव हो क्लियर जाता. आतां एक गजाल ह्या दोगांय जाणांच्या उलोवण्यांतल्यान स्पश्ट जाल्या की दोगूय जाण हे एकामेकाक सामके घट्ट आसात. तांच्या भितर कसल्याच तरेचे डिफरन्सीस ना. जे कितें बरे वायट निर्णय हे घेतात राज्याच्या बाबतींत, हे दोगूय जाण मेळोन विचार करून आनी एकठांय जावन हे निर्णय घेतात. त्या खातीर बऱ्या निर्णयाचे श्रेय हे दोगांयकूय वचपाक जाय आनी चुकीच्या निर्णयाचे पाप हे दोगांयच्या माथ्यार वचपाक जाय. तातूंत कोणाक तरी सिंगल आउट करून ह्या पापाचो धनी आमकां करपाक मेळचो ना. ह्या दोन कार्यावळ्यांतल्यान निदान इतली तरी क्लॅरिटी येवपाक बरें पडलें. गोंयकार ही क्लॅरिटी मानून घेतलो आनी ह्या फुडें गोंयकार ह्या दोगांयकूय एकठांय रावूनच पळोवन त्या पद्दतीन आपली मतां हो तयार करतलो, हातूंत मातूय दुबाव ना. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.